गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आता आम्ही कारमड्डी साईबाबा देवळा वयता आणि थंय कितें आसा तें पळोवया। ते देवूळ एक न्यू जाला। हांव आनी माझी भयण आनी माझी मम्मा थंय गाडी घेवन आता आम्ही थंय वयता। तुमकां दाखयता थंय कितें कितें आसा तें। वो रस्तो कुडचोरेम कामराळ वयता। आता आम्ही साईबाबा देवळा कडेन पावले कडेन आसा। तुमकां दाखयता भितर कशें आसा तें देवूळ। आता हो हांगा आतां नंदी आसा। अशें दिसता बरें आसता तसलेंच आनी हांगा बरें गूड वायब्स येता। हांगा साईबाबा आसा तशें दिसता की जेवण करता तशे भशेन तसले सेम मुर्ती बरी आसा। मग तुमकां हांव देवळाचें दाखयलां तें देवूळ कशें दिसता तशें। टाइम जालो पायली आनी देवळा असो खूब बरें दिसलें। तुमी बी त्या देवळा आसा बरी गूड वायब्स येता थंय। आनी आतां आमी जेवतली ती पळयता आनी न्हिदतली। जर तुमकां हो व्हिडिओ आवडले कडेन आसा जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करा आनी थँक्स फॉर वॉचिंग।